ओ मोगळा बाप्पा, तू सर पदवेदार देव तू जावन आसाय, हांव आसा म्हणलोलो देव तू जावन आसाय. तुवें तुजें उतर धाडून आमकां बरें करनासाय. भोव मोगळा बाप्पा, तुजें उतरच आमकां सांगता, आपलें उतर धाडून ताणें तांकां बरी केली, तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो. भोव मोगळा बाप्पा, नासाचे वाटेर आसलेले आमकां तुवें तुजें उतर धाडून म्हणजे तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक धाडून आमकां बरें केलाय. तुज्या उतरांत तुवें सांगलाय, रक्तान शेणयलोलो एक दगलो तो नेसलोलो, देवाचो शब्द जावन आसा ताचें नांव. भोव मोगळा बाप्पा, शब्दार फार वेळा काळाच्या पयलें तावन आसलेल्या तुवेंच तुज्या पुताक जेजू क्रिस्ताक धाडन आमकां बरें केलाय. आनी तूं बरें करनासाय, आनीकी बरी वाट दाखोवन आसाय. भोव मोगळा बाप्पा, आमी ह्या संवसारांतली न्हय, बगार तुज्या घराण्याची त्या कपाटी प्रवाद्यांचेर जैत वेल्ली. कारण आमचे सवे आसा तो आत्मो संवसारा सवे आसले आत्म्या प्रास भोळा दीक म्हणून तुवें आमकां कळीत केलाय. ह्या वेळार आमी तुजें उतर आयकूंक वेता आसतना आमकांच आमी तुज्या हातांत संपूर्ण रितीन समर्पण दिवंक आमकां कृपा दी. तुज्या उतरांक कळतीमाण घालूंक आमकां कृपा दी. कशें मरयेन सांगलें, पळय हांव सरस्वराची साकर तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं म्हणून तिणें कळतीमाण गेल्ल्या बरी आमी हर एकल्यांनी तुज्या उतरांक कळतीमाण घालूंक आमकां कृपा दी. अशें आमच्या जिणेंत तुका महिमा जावंक आमकां तूं कृपा दी आनी तुका मानवाची जिणी जिवंक आमकां तूं शिकय. भोव मोगळा बाप्पा, शांतपणान दीनपणान तुजो थाळो तुजो संदेश आयकोवच्याक आमची काळजां मनां तूं उघड म्हणून मागता. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन, आमेन, आमेन. शांत रावा, हांव देव म्हूण वळखून घेया. राष्ट्रामध्ये सर्वश्रेष्ठ, पृथ्वेरच सर्वश्रेष्ठ. शांतपणान ताच्या पांयांतला बसून ताका आयकोंक आयलेल्या म्हज्या मोगाच्यानो, शहरांत आमी आसतना थंयसर कशें आसता वातावरण? शांत आसता गी, आवाज आसता आनी जायतो नेंगी बोब गलाटो जायतो आवाज आसता. थंयसर नेंगी वाहनाचो आवाज आनी जायतो व्यापार, जायती सांत आनी जायतो आवाज जावन आसता थंयसर शहरांत. तस प्रमाणे आमी हल्लेक गेल्यार हल्लेंत थंयसर कशें आसता नेंगी, थंयसर वाहनाचो आवाज ना आनी व्यापार उणो आसा, जायते रितीन म्हणत शांत आसा. कशें शहरांत सगळे आवाज आनी गलाटो हे पुरो जावन आसता, पूण हल्लेंत पळयत आसतना थंयसर शांत आसा. ओडोळी आमी आयकलें देवाचें उतर नेंगी, विणवणेच्या मागण्यांक हांगासर आयलेल्या वेळार आमी मागणे करूंक येना म्हणून कंत करची गरज आसा गी, कंतीन निरासवची गरज आसा गी, गरज ना. बगार आमी शांतपणान दीनपणान ताच्या पांयांतला बसल्यार आमची भोगणां, आमची चिंतनां, आमचे कश्ट, आमचे उणेपण, आमचे पाताक सगळें ताका कळीत आसा गी ना? सगळें कळीत आसा. देखून हांगासरी पळय आमी शांतपणान ताका आयकत आसतना, ताचें उतर आयकत आसतना ताका सगळें कळीत आसा. पळया, देवाचें उतर आमकां सांगता, आमी शांतपणान ताच्या पांयांतला बसतना ताचो थाळो आमकां आयकता. आमच्या नेंगी खरेंच आमी शांत जाता जाल्यार हांगासर आमी बसतना नेंगी मोबायल पुरा सायलेंट या स्विच ऑफ आमी करता जाल्यार नेंगी भायली चिंतना पुरा भायर सोडून हांगासर नेंगी आतां इगर्जे भितर म्हणजे मागण्याच्या जाग्यार हांगासर येता आसतना नेंगी थोडी जाणां जावं पुरो वणो भायर दवरतात नेंगी, जावं पुरो ते एक भक्तीपणाची एक सुचन. पूण पळया, म्हणजे आमची चिंतना, संवसाराची राटवाळी सगळे आमी देगेक दवरून हांगासर आयलेल्या वेळार, आमचें मन शांत केल्ल्या वेळार ताचो ताळो आमकां स्पश्ट आयकता. ताचो ताळो आमकां आयकता. पळया, ताचो ताळो आयका जाय जाल्यार आमी आमकांच शांत करी जाय. पळया, थोडे पडी नेंगी मनीस आज कितें जाला नेंगी उसांबळू शांत ना. शांत जाल्यार मात्र आमकां नेंगी सत उगडापे जाता, या सत आमकां समजता. पळया, कोण उसांबळ आसा, कोण नेंगी कोण उसांबळ आसता म्हळ्यार कोण चड राठावलींनी चड
संवसारी विशयांनी चिंतून आसा पळया तो उसांबळ आसता. पळया देवाचे उतार आमकां सांगता म्हणयो बूक अवस्वर 12 आणि 16. प्रोब्स चॅप्टर 12 वर्स 16. मूर्ख रोकडोस आपलो राग दाखयता. मूर्ख मनीस रोकडोच आपलो राग दाखयता. पूण बुद्धवंत मनीस अकमानाची पर्वा करिना. बुद्धवंत मनीस अकमानाची पर्वा करिना. पळया मूर्ख मनीस आपलो राग दाखयता. हेंगी म्हणजे तो शांत नासतना अशांतीन जियेता आणि रागान क्रोधान जियेता. पूण पळया म्हणजे शाणो कोण आसा तो नेंगी तो बुध आयकता. पळया तो जावन आसा बुद्धवंत. कोण शाणो आसा पळया तो अकमानाची पर्वा करीन. अकमान नेंगी अकमान हर एका मनशाक नाना रितीने जाता. पूण पळया मूर्ख मनीस राग दाखयता. पूण बुद्धवंत मनीस शांतपणान नेंगी देवाक सगळे साध्य म्हणून जियेता. पळया देवाचे उतार आमकां सांगता थोडे फावटी नेंगी मौनपण म्हणटा आसतना नेंगी मौनपणाक एक सकत आसा. कशें पळया उलोवण्याक सकत आसा की तस प्रमाणे मौनपण म्हळ्यार सकट रितीचें मौनपण न्ही. पूण थोडे फावटी नेंगी जेजूचेर विश्वास दवरून आमी मौन रावतना म्हणजे थोडे फावटी असली परिस्थिती आसता की आमकां नेंगी कोणाय लागीं सांगूंक जायना या कोणाय लागीं सांगल्यार कोणाक समजना. खाली देवाक मात्र समजता तसली परिस्थिती आसता. पळया थोडे फावटी मूर्ख मनीस मौन रावता. कोण पळया मूर्ख आसा तो मनीस मौन रावता. आणि तो मनीस मौन रावलेल्या वेळार तोय बुद्धवंत म्हणून लेखचें कारण जाता म्हणून पळया देवाचे उतार सांगता. म्हणयो बूक अवस्वर 17 20 आणि 8. प्रोब्स चॅप्टर 17 वर्स 28. मूर्ख वोगो रावत जाल्यार तो लेगून बुद्धवंत म्हूण लेखतात. आपले वोंट तो धांपीत जाल्यार तो गिण्या नासल्लो म्हूण लेखतात. पळया नेंगी मूर्ख मनीस वगत रावत जाल्यार उलय नासतना वगेस म्हणजे रावता जाल्यार पळया थंयसर नेंगी तो बुद्धवंत म्हणून हेर लोक लेखता म्हणून सांगता. म्हणजे पळया मूर्ख मनीस नेंगी आतां मूर्ख सांगला कोण पळया कोण नेंगी देवाची वळख नासतना आपली खुशी करन जियेता ताका म्हणयेत मूर्ख म्हणून. पळया कोण ओगेस रावता मूर्ख मनीस तो बुद्धवंत म्हणून म्हणजे हेरांक एक चिंतात नेंगी उलयल्या मागीरच नेंगी कळचें बुद्धवंत की मूर्ख की म्हणून. नेंगी उलोवच्या पयलें मनीस बरो या खोटो म्हणून समजना. पळया हांगासर तेंच आमकां देवाचे उतार सांगता. मूर्ख मनीस वगेत रावल्यार तो बुद्धवंत म्हणून चिंतात म्हणून. पळया हांगासर आमी मौनपणान हांगासर आमी कोणाक आयकोन आसा पळया नेंगी आमी मूर्ख आशिल्ले नेंगी मूर्ख आमी जावन आशिल्ले मूर्खपणान जिवन आशिल्ले आतां आमी बऱ्यांतली बरी साक्ष आयकली नेंगी. म्हणजे देवाची वळख नासतना मूर्खपणान एका वेळार आमी रेखली मूर्खपणान जिवन आशिल्ले पूण पळया तें मूर्खपण कशें आमचें पयस गेलां. पळया व्हड आवाजांत बसल्या वरवीं न्हय म्हणजे पेस्ताच्या संभ्रमाच्या जाग्यांनी रावल्या वरवीं न्हय म्हणजे खंयसर आवाज पुरो आसा थंयसर आमी गेल्ल्या वरवीं न्हय बगार शांत जावन ताच्या पांयांतला बशिल्ल्या वरवीं. पळया एलिया प्रवादी आसा तो म्हणजे तो ताका एक भक्ता म्हणजे म्हज्या सांगात आसल्या सगळ्यांकी लगड काडले आतां म्हाकाय भिरांत आसा मरणाची असल्या परिस्थितींत तो आसलेल्या वेळार तो पळया कितें करता एका जाग्यार वेता धांवता तो आनी धांवलेल्या वेळार पळया थंयसर तो धांवता जाल्यार नेंगी म्हणजे थंयसर व्हड आवाजांत देव आसा गे म्हणून तो पळयता. पळया व्हड जड वारें येता जड वारें तुपान हेंगे जड वारें म्हणजे इतलो जोर वारें येता की थंयसर असले वारें येता की म्हणजे तो ताका कळीस जाता त्या जड वाऱ्यान देव ना म्हणून. आमी आयकुया रायांचें पयलें पुस्तक अवस्वर 19 11 तावन 13 पर्यंत. 1 King chapter 19 verse 11 to 13. सर्वेस्परान ताका म्हणलें भायर सर आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगर
दोंगरार उबो राव. हा पळया तो देवाचो ताळो आयकोंक नेंगी आशेवन आसा. म्हणजे देव म्हाका कितें सांगता ह्या वेळार कितें नेंगी हांवें कितें करचें. म्हाका असली परिस्थिती आयल्या म्हणजे म्हाका भिरांत दिसता. म्हाका दुस्मान लगड काडूंक म्हणजे ती जजेबल नेंगी स्त्री लगड काडूंक प्लॅन करन आसा. हांवें कितें करचें म्हणून तो आसतना पळया तूं एका जाग्यार राव म्हणून सांगता मुखार. उपरांत सर्वेस्पोर ते वाटेन उतरून गेलो. सर्वेस्परा मुखल्यान एक व्हड बळिश्ट जड वारें मारलें. त्या वाऱ्यान दोंगर फुटयले आनी खडपांचो चुरो केलो. पूण सर्वेस्पोर जड वाऱ्यान नातलो. हांगासर पळया जड वारें येता. असले वारें की खडाप नेंगी खडाप पिठो करचें वारें. पळया आमकां कळीत आसा उजांत नेंगी खडाप पडूंक जाता. पूण पळय असले वारें की खडाप पिठो करता. ते घट खडाप मजबूत खडाप सयत पिठो करचे चुरो करून सोडटा तसले वारें. पळया आज आमी नेंगी जायते आमी पळयता संवसारांत म्हणजे वारें नेंगी वाऱ्या कितले सकत आसा पळया. नेंगी वारें प्रेशर थोडे पडी त्या नेंगी वारें प्रेशरार आमी मारता आसतना कशें धूळ पुरा उसळटा माती पुरा उसळटा. ताचे की चड शक्तिवंत वारें जावन आसा ते खडाप सयत पिठो करता. पळया वाऱ्याची सकत थोडे पडी आमी तुपान पुरो येताना आमी पळयता नेंगी वारें कशें एक वारें रूख पुरा आड घालता. माड सगळे हाळयता रूख सगळे हाळयता आनी वाहनां सयत खाडन उडयता. तस्से प्रमाणे हांगासर वारें आयलें पूण जड वाऱ्यांत सरस्पर नातल्लो. वारें कितलें जोर आसूं दी आवाज कितलोय आसूं दी पूण त्या जड वाऱ्यांत सर्वस्पर नातल्लो. सरस्पराचे हजार पोण नातले. सरस्पराचो ताळो थंयसर एलियाक आयकोंक मेलोंक ना. ताच्या मागीर कितें आयलें मुखार. जड वाऱ्या उपरांत भुंयकांप जाली. पूण सर्वेस्पोर भुंयकांपीन थंय नातलो. जड वाऱ्या उपरांत भुंयकांप जाली. पळया भुंयकांप नेंगी भुंय सगळी हाल्ली भुंय कांपली म्हणजे व्हड आवाज जालो. भुंय सगळी हालोवन नेंगी म्हणजे जोरान कांपली जाल्यार पळया त्या भुंयकांपीन ती सर्वेस्पर नातल्लो मुखार. भुंयकांपी उपरांत उजो आयलो पूण सर्वेस्पोर उजान नातलो. पळया भुंयकांपी उपरांत उजो आयलो. उजो असलो उजो आमकां कळीत आसा नेंगी. आतां थोडे फावटी त्या हितून प्रेशर गॅसांत नेंगी गॅस कट्टिंगांत पुरा कशें लंकाड पुरा कट्ट करतात या आनी कितें आसा पुरा पीस करतात या जलयतात या नाश करतात. तसलो उजो कठीण उजो आयलो पूण सरस्पर उज्यांत नातलो. पळया उजो त्या उज्यांत सरस्पर ना मुखार. उजा उपरांत एक हळू ल्हान आवाज आयकलो. हो आयकतच ताणें दगल्यान आपले तोंड धांपले आनी भायर सरून तो भुंयारांत भितर सरचे कडेन रावलो. एका ताळ्यान ताका म्हणलें एलिया तूं हांगा कित्याक आसाय. पळया हांगासर कितें जालें. वाऱ्यांत सरस्पर ना आनी भुंयकांपीन ते सरस्पर ना उज्यांत सरस्पर ना. ताच्या मागीर शांत हळू वारें वळोवंक लागलें. ते जाला एलियान आपलें मुखामळ धांपलें. ते जाला देव थंयसर आजार आसा म्हूण ताका समजलें आनी देव ताच्या लागीं उलयलो एलिया तूं हांगा कित्याक आसाय. पळया शांत वातावरणांत देवाचो ताळो ताका आयकोंक फावो जालें. उज्यांत आयकोंक मेळोंक ना जड वाऱ्यांत आयकोंक मेळोंक ना भुंयकांपीन आयकोंक मेळोंक ना. बगार शांत वातावरणांत देवाचो ताळो एलियाक आयकोंक फावो जालें. पळया आमी ह्या संवसारांत भायर आसतना आमकां ताळो आयकोंक मेळना. म्हणजे आमच्या मनांत काळजांत नेंगी भायली चिंतना आसतना देवाचो ताळो आयकोंक आमकां मेळना. आमी शांत जाल्ल्या वेळार देवाचो ताळो आमकां आयकोंक मेळटा. तूं हांगासर कित्याक आसाय तुजे जिणेंत कित्याक तूं खंत करनासाय कितें घडलां म्हणून देव ताचे लागीं उलोवन ताका कळीत करता. देवाचें येवजण कळीत करता. देवाची वाट ताका कळीत करता. पळया हांगासर आमच्या जिणेंत आमी शांत जाल्ल्या वेळार नेंगी आमी ताका सोदून आसतना शांतपणांत जावं पुरो आमी जायत्या कडेन सोदलां जावं पुरो आमी नेंगी जायत्या पुण्यक्षेत्रांनी वचून आमी सोदलां जावं पुरो देवाक. थंयसर आवाज आसलो जावं पुरो बँड आसले जावं पुरो म्युजीक आसलें जावं पुरो नेंगी
जावं पुरो सोबीत इमाजी आसलो जावं पुरो पूण थंयसर आमकां देव मेळोंक ना. पूण हांगासर म्हणजे शांतपणान हांगासर मात्र न्ही उडोवलें आमी आयकलें म्हणजे आमी खंयसर देवाचो ताळो आमकां आयकूंक मेळटा. तेदाला देव आमच्या लागीं उलयता. जावं पुरो देवाचें उतर आयकता आसतना न्ही देवाचें उतर वाचतना देवाचें उतर नियाळ करता आसतना देव आमच्या लागीं उलयता. देखून वचून हेंगी म्हणजे सकाळीं उठले दक्षण हेंगी आमचें मन सगळें शांत आसता. सकाळीं उठले दक्षण तेदल आमी देवाचें उतर वाचल्यार आयकल्यार नेंगी आमच्या मतीन उरता गे ना. तेंच आमी म्हणजे आतां काम करनासतना आनी कालें काम करनासतना हेंगी आमी आयकल्यार आमच्या मतीन उरना तें. म्हणजे जावं पुरो इल्लेशें समजोंक पुरो पूण उरना. पूण सकाळीं वातावरण शांत आसता बायलो आवाज उणो आसता त्या वेळार आमी देवाचें उतर आयकल्यार जावं पुरो जायतें आमच्या मतीन उरता. पळया हांगासर शांत वातावरणांत देव येयल्या लागीं उलयलो तस प्रमाणे आमच्या लागीं शांत वातावरणांत देव उलयता आनी आमकां समजता. देवाचो ताळो म्हण आमकां समजता. पळया देवाचें उतरच आमकां सांगता भायर जावं पुरो मनीस आज नेंगी म्हणजे जावं पुरो आमी एका वेळार नेंगी मग्न आसले हांव जावं पुरो ग्रेस्तकाय पाटल्यान गी जावं पुरो आनी खंयच्याय संप्रदाय पाळच्यान गी आमी मग्न आसले हांव. पूण आज पळया देवाचें उतर आमकां कितें सांगता. कीर्तन 37 वळू 7-8 पर्यंत. साम 37 वर्स 7 to 8. सर्वेस्परा मुखार शांत राव आनी ताचेर बरवस्तो दवर. कोण एकलो आपल्या वाटेन सुख संपत्ती जोडटा म्हूण आपल्या वायट येवजणांनी तो मनीस सुफळ जाता म्हूण तूं सांबळ जायनाका. उसांबळ जावंक नजो म्हण म्हणजे वायट येवजण्यो करन नेंगी जावं पुरो मनीस आज जायते ग्रेस्त जाता कशें नेंगी जायते येवजण्यो करन जायते प्लॅन करन जायते रितीन जावं पुरो हेरांक वायट करन ग्रेस्त जाता. पूण आमी उसांबळ जावचें न्ही. आज आमी नेंगी हेर संवसारांतल्या मनशांक आमी पळोवन जियोवचें न्ही. वडोले आमी आयकलें नेंगी करोडांचे पयशे आसल्यार नेंगी म्हणजे जीव आमचो बचाव करूंक जायना म्हणून कितले करोड पयशे आसात जाल्यार करोड ग्रेस्त काय आस्त बदीक आसात जाल्यार आमकांच आमी बचाव करूंक जायना. देखून तूं सांबाळ जायनाका. मुखार कितें म्हणटा. तुजो राग सांड क्रोध पयस कर उसांबळ जायनाका जाशी तर फकत वायट करूंक पावतलोय. म्हणजे आमी उसांबळ जावन नेंगे जायते वायट आमचे तावन जाता. वायट आमी करूंक पावता. म्हणजे ग्रेस्त काय आशेवन नेंगी आमी गेल्यार आमी वायट करूंक आमी पावता. देखून पळया शांत रावून आमी ताचो ताळो आयकल्यार आमकां समजता हांव खंय आसा. हांव आज खंय आसा. म्हजें जिवीत कितें जालां म्हणून आमकां स्पश्ट समजता. देखून पळया शांत आसले मनीस नेंगी निजायकी पळया देव तांकां मेळटा. पळया आतां हांगासर नेंगी आमचें घर जावं पुरो खंयगी पयसो आसा पूण हांगासर नेंगी मागण्याचो जागो देवाचो तर आयकोचो जागो हो. पळया त्याच प्रमाणे मैजेनी सयत एक जमतेचो तंबू ह्या मागण्याची सुवात म्हणून ताणें उबारलेली. ती म्हणजे घरांत हांव पयस म्हणजे इस्रायल लोक आसलो त्या शिबिरांत हांव इल्लेशे पयस आसली लागीं नातली. पळय आमी आयकुया निर्गमनाचो बूक अवस्वर 33 वळू 7. एक्सोडस चॅप्टर 33 वर्स 7. मोइजेन तंबू व्हरून शिबिरा भायर थोडो पयस उबारलो. ताणें ताका जमते तंबू म्हूण नांव दिलें. पळया शिबिरा भायर इल्लेशे पयस उबारलो आनी ताका जमते तंबू म्हणजे एक मागण्याची सुवात. ह्या देवाची सलाह विचारूंक आसल्यार मुखार कोणाकी सर्वेस्पराची सलाह विचारूंक आसल्यार तो शिबिरा भायर आसलेल्या त्या जमते तंबाक वेतलो. मोइजे त्या तंबाक वचूंक भायर सरतना सगळो लोक उबो रावतलो. म्हणजे पळया हांगासर देवाचे उतार कितें सांगता निंगी मागण्याची सुवात म्हणून थंयसर उबारलेली. म्हणजे घरांत हांव पयस शिबिरांत हांव पयस. पळया एक जागो निंगी जेजून सांगला निंगी जंय दोग वा एक म्हजे नावे सांगाता मेळटा थंय हांव आसा म्हणून ताणें सांगलां. म्हणजे पळय हांगासर एक शांत जागो म्हणजे
देवाची सलाहा सर्वस्पराची सलाहा विचारूंक आसल्यार पळया जमत तंबतावणी लसो पयस नेंगी जावं पुरो जायती मागण्याचे जागे आसा जावं पुरो पूण पळया सक्कड जाग्यांनी नेंगी आतां कितें जालां जावं पुरो देव स्वताला आयकोंक मेळना पूण हांगासर पळया आमकां हो एक शांत जागो नेंगी हांगासर शांत वातावरण शांत जागो जायते जण अर्गां दितना सांगतात नेंगी हांगासर एक शांत जागो शांत वातावरण आमकां सांगाता मेळोंक ताचे उतार आयकोंक ताका अर्गां दिवंक आमकां फावो जाला म्हणून पळया ताचे उतार आयकल्ल्या वरवीं ताका आमी वळखूंक जाता देखून सांगासर पळया सरस्पराची सलाहा देवाची वाट देव कितें सांगता तें सगळें आमकां कळीत जाता पळया जमत तेसो जागो एक शांत वातावरण कित्याक आमकां नेंगी शांती समाधान मेळच्या खातीर जेजू सयत पळया अजापां करतलो वय नेंगी जेजू अजापां करतलो कोडकारांक नितळ करतलो मेल्ल्यांक जीव करतलो म्हणजे अजापां करनस नेंगी तो म्हणजे एक आसनार बसलो गी या राती गट्ट मांद्री घालून तो न्हिदलो गी नेंगी सगळो दीसभर तो म्हणजे लोकांक बरें करतलो जाल्यार सगळो दीसभर तो बोब घालून प्रसंग या लोकांक बरी वाट दाखयतलो जाल्यार पळया सगळी रात तो कितें करतलो तो मागणें करतलो कशें मागणें करतलो सगळ्यांक सांगाता घेवन न्ही बागार एकसूर मागणें करतलो म्हणून सांगता पळया लुकास वांजेल अवस्वर 5 आनी वोळ 16 लूक चॅप्टर 5 वर्स 16 पूण तो तवळ विंगडसरन एक सुरे सुवातेर मागणें करतलो म्हणजे तो विंगड सर म्हणजे विंगड वेता शिसांत हांव न्हू नेंगी विंगड सरून तो एकसुऱ्या सुवातेर मागणें करतलो लोकां ताण विंगड सर लोक ताका सोदून येवंक आशेतलो नेंगी हो जापा करता ताणें कोडाची पिडा गुण केल्या म्हणून कोडकाराक नितळ केला आमकांय बरें जावं दी म्हणून लोक ताका सोदून येतलो पूण पळया तो नेंगी तवळ विंगड सरता आनी मागणें करता नेंगी मागणें कित्या खातीर करता नेंगी तो एक संबंद बापा लागीं तो दवरून पळया आनीकी म्हाका बोळ जाय आनीकी म्हाका सकत जाय म्हणून पळया जेजू कळीत आसलें जेजू संपूर्ण देव जावन आसल्यार संपूर्ण मनीस जावन आसल्यार पळया ताका कळीत आसलें म्हणजे ह्या संवसारांत नेंगी देवातान पयस करूंक जायतें आसा म्हणून पळया आज आमकां मागणें कितलें गरजेचें देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता पळया जेजून आमकां सांगलां मागणें करतना आमी कशें करी जाय नेंगी दार दांपून घरचें दार मात्र न्ही म्हणजे आमचे काळजाचे नेंगी मनाचे म्हणजे भायले चिंता सगळी सांडून शांतपणान आमी मागणें करतना आमचे मागणें फळादीक जाता म्हणजे देवाक तें मानवता पळया जेजून कितें सांगलां मते वसो वांजेल अवस्वर 6 आनी वोळ 6 मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 6 पूण तूं मागतना तुज्या गुपीत कुडा भितर रीग दार धांब आनी थंय गुपीत आसा त्या तुज्या बापा लागीं माग आनी तुवें गुटान केल्ले पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो म्हणजे मागणें करतना नेंगी कशें आमी करी जाय गुपीत करी जाय गुपीत कुडा भितर रीग धार दांप आनी थंय गुपीत तुजो बाप आसा आनी त्या बापा लागीं तूं मागणें कर आनी तुज्या मागण्यांक तो प्रतिफळ दितलो पळया नेंगी आतां जेजू जिवन जाल्ल्या वेळार नेंगी शिसपुरा दारां दांपून भितर आशिल्ले दार बंद करून भितर आशिल्ले परत्या शिकवणेन आयकलें नेंगी जावं पुरो पेद्रून गोडरेजी दवरली आनी काले टेबल पर आट दवरले जावं पुरो जुदेव येवन आपणाक आमकां जिवशी मारतीत म्हणून नेंगी जाल्यार जेजू जिवन जालो जेजू तांचे मदें येता गिना पळया देखून दार दामचें सांगलां नेंगी जावं पुरो आमी भायले दार बंद आसा पूण पळया आमचें मोहन काळीज नेंगी भायली चिंतना सगळीं देगेक दवरन नाजाल्यार आमी कितलो वेळ मागणें केल्यार सगळो दीस मागणें केल्यार सगळी रात मागणें केल्यार तें व्यर्थ जाता म्हणजे आमी शांत जायना जाल्यार आमचें मोहन काळीज आमी शांत करिना तर पळया जेजून सांगलां धार दांप आनी ते गुपीत आसा बाप गुपीत राखण आसा नेंगी तो राखण आसा बाप राखण आसा देखून ताचे लागीं आमी मागतना पळया तो आमकां प्रतिफळ दिता
देव प्रतिफळ दिता. पळय आमी केल्ले मागणे आमकां म्हणजे प्रतिफळ जावन आमच्या जिणेंत आनी आमी कोणा खातीर मागता तांच्या जिणेंत काम करता. कशें मागल्यार शांतपणान मागल्यार धार धांपून नेंगी काळीज मोण शांत करून आमी मागता जाल्यार पळया त्याच प्रमाणे हांगासर आमकां मागोंक नेंगी वाट उक्ती जाल्या. पळया सगळो हप्तोभर नेंगी हांगासर जायतीं जाणां जावं पुरो 10 जाणां नेंगी हर एका दिसा म्हणल्या बरी येतात. नेंगी जावं पुरो थोडीं जाणां एक दीस की म्हयन्यांत एक फावटी येतात. पळया एक व्हरतो एक अवकाश आमकां म्हणजे आमी संतोशान ताका लागीं सरूंक, शांतपणान ताका लागीं सरूंक, दिनपणान ताका लागीं सरूंक. पळया संवसारांत शांत जावंक खंयसरी वाट ना. पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 4 आनी वोळ 7. 1 Peter chapter 4 verse 7. सर्व वस्तूंचो शेवट लागीं पावला. देखून गडबड नाकात, शांत रावंक प्रयत्न करा. तवळ मागणें करूंक तुमकां साध्य जातलें. पळया सर्व वस्तूचो शेवट लागीं पावला. सर्व वस्तू कितल्योय बऱ्यो आसूं दी नेंगी संवसारांत असल्यो सर्व वस्तूंक एक शेवट आसा. म्हणजे आतां पळया जायत्यो जिवी आसात नेंगी मनजाती त्यो सदांकाळ जियेतात गी. सदांकाळ जियेनात. जावं पुरो कितल्योय सोबीत मनजाती आसूंक पुरो, कितली सोबीत सुकणीं आसूंक पुरो, कितली सोबीत जिवी आसूंक पुरो, ती सदांकाळ ससनाक सदांकाळ ती जियोंक शकनात. ती केवळ थोड्या काळाक मात्र देवान तांकां रचलां. पूण आमी तशें न्ही, आमी सदांकाळ आमी जियेतेलीं. पळया सर्व वस्तू शेवट लागीं पावला. सर्व वस्तू कितल्योय मोळादेक वस्तू आसूं दी, कितल्योय नेंगी दोळ्यांक आकर्शण दिवच्यो वस्तू आसूं दी, सर्व वस्तूचो शेवट लागीं पावला. देखून गडबड नाकांत, शांत रावंक प्रयत्न करा. शांत रावल्यात म्हूण सांगना, म्हणजे शांत रावंक प्रयत्न करा. या खोट्या संवसारांत शांत रावंक प्रयत्न करा. या खोट्या संवसारांत देवाचेर विश्वास दवरून जियोंक प्रयत्न करा. पळया तेदल आमकां मागणें करूंक जातलें. तेदल आमकां खंडीत जावन आमचें मागणें नेंगी एक उर्बेन आमी करूंक शकतले. पळया शांत जाल्यार मात्र आमकां मागणें करूंक जाता. हांगासर आमी येता आसतनाय नेंगी हांगासर आमी येता आसतनाय बलिदान म्हणून येवचें न्ही. बलिदान भेटोंक आसा, मिसाचें बलिदान आसा आनी सक्रामेंताचें आराधन आसा म्हणून तशें आमी येवचें न्ही. आमी कित्या खातीर येजय. पळया उपदेशकाचो बूक अवस्वर 4 आनी वोळ 17. Ecclesiastes chapter 4 verse 17. देवाच्या घरा वेताना 17 पावलां काड. मुर्खां भशेन बलिदानां भेटोवंक थंय वेचे प्रास. कान दिवचे खातीर थंय वेचे बरें. आपूण वायट करतात म्हूण मुर्खांक समजना. देवाच्या घरा येता आसतना नेंगी 17 आमी पावलां काड म्हणून आमकां हर एकल्याक देवाचें उतार सांगता. मुर्खा भशेन आमी येवचें न्ही, बलिदान भेटोवच्या खातीर न्ही. नेंगी बलिदान देवाक नाका. बगर आमी कित्या खातीर येजय. पळया थंयसर आमी खाण दिवचे खातीर. हांगासर आमी खाण दिल्ल्या वरवीं खाण दिवचें म्हळ्यार चीत दिवच्या खातीर, ताचें उतर आयकोवच्या खातीर आमी येता आसतना पळया आमकां कितलें बरेंपण जाता. त्या खातीर वेचें बरें. खाण दिवच्या खातीर, ताचें उतर आयकोवच्या खातीर, दुसऱ्या कित्याय खातीर न्ही. दुसरो कसलोय उद्देश तो व्यर्थ जावन आसा. पूण ताचें उतर आयकोवंक आयिल्लो उद्देश तो जावन आसा खरो उद्देश. 17 आमी पावलां काडी जंय नेंगी आमकां एक भिरांत आसा जंय हांगासर देवाचें उतर आयकोवंक आयलां. हांगासर हांव आयलां, इतलो पयसतावण आज जावं पुरो आयलां, एक उद्देश दवरून हांव आयलां. ताचो ताळो आयकोवंक हांव आयलां. सोम्या म्हजे लागीं तूं उलय, म्हाका तूं वाट दाखय म्हणून आमी ताचो ताळो आयकोवंक आमी येता जाल्यार पळया आमी कितले एक भागी. देव आमच्या लागीं उलयता. देखूनच पळया बलिदानां भेटोवची देवाक गरज ना. देखूनच देवान बलिदानां रद्द केलीं. काळी जेजूच्या बलिदानाचेर विश्वास दवरा म्हूण सांगलें. दुसरी बलिदानां परत सोडा, गोरवां मारचे सोडा, बकरे आनी खंयची बलिदानां म्हाका नाकांत. जेजून एकच बलिदान भेटला, ह्या बलिदानाचेर तुमी विश्वास दवरा, ह्या जेजूचेर विश्वास दवरा. दुसरें खंयचेय बलिदान म्हाका नाका म्हणून देवान दाखोवन दिलें. मूर्ख तुमी जायनाकांत.
म्हणून देवान दाखोवन दिलें, पळया ह्या सोम्याक ऐका, हो म्हजो मोगासो पूत, हो म्हाका भोवसड मानवला, हाका तुमी ऐका म्हणून पळया जेजूक आयकोंक आमकां सांगलां. ताका आयकल्यार नेंगी तो आमचो बऱ्यांतलो बरो मेस्त्री जावन आसा, तो बऱ्यांतलो बरो सोमी जावन आसा, तो बऱ्यांतलो बरो शिक्षक जावन आसा, तो बऱ्यांतलो बरो मार्गदर्शक जावन आसा. ताका आमी आयकत आसतना पळया आमची पावलां शबीत जातात, नाजाल्यार आमी मूर्ख जाता. पळया आमी ताचो थाळो आयकत आसतना आमी सुकोवन पडना. तो आमकां नेंगी 5वो सरो खंयसर आसा थंयसर आमकां तो व्हरता, शांत उदका लागीं तो आमकां व्हरता. नेंगी आतां मनजातींक नेंगी 5वो सरो जाय, म्हणजे मनजातींक ते खाण नितळ उदक तांकां ते खाण, त्याच प्रमाणे पळया आमकां देवाचे उतारी एक 5वो सरो जावन आसा आमच्या कुडीक न्हय, बगार आमच्या आत्म्याक, आमच्या जिवाक, आमकां तो देखूनच पळया 17 पावला खाण दिवंक नेंगी ताका आयकोंक आमी येता आसतना. आज आमी बरी जाल्या कशें ताका आयकल्ल्या वरवीं आनी खंयचेंय केल्ल्या वरवीं न्हय. देखूनच देवाचे उतार कितें सांगता पळया, म्हणयो बूक अवस्वर 10 आनी वोळू 19, प्रोब्स चॅप्टर 10 वर्स 19. जायती उतरां आसात थंय, पातका वेळ रावोंक जायना, आपले वोंट नियंत्रीत करता तो शाणो. जायती उतरां आसात थंय, पातका वीण रावंक जायना, आपले वोंट नियंत्रण करता तो शाणो. पळया जायती उतरां नेंगी कोण उलोवन आसात तांचे मदें आमी रावल्यार आमी मूर्ख जाता. आमी पातकांत पडचे संदर्भ आमकां नेंगी जातात. पळया जायती उतरां आसात थंय, जायती उतरां आमकां मूर्खपणाक व्हरतात, पातकांत आमकां पडशे करतात, आमकां नाश करतात. आपले वोंट नियंत्रण करता तो शाणो. नेंगी आमचे वोंट म्हणजे आमकांच आमी नियंत्रण आमी करता आसतना नेंगी आतां आयकोंचो वेल हांगासर आमी आयकोंक आयल्या. कितें उलोवंक आसा तें आमी उलय जाय, म्हणजे उलोवन वचो म्हणून न्हय, उलोवंक वचून वचो म्हणून न्हय, बगार आमी कितें उलोवंक आसा तें उलय जाय. बगार चड आमी उलोवनूच गेल्यार नेंगी चड आमी इश्टागतींतच गेल्यार कितें जाता, आमी पातकांत पडटा. आपले वोंट नियंत्रण करता तो शाणो. देखून आमी आमकांच नियंत्रण केल्यार नेंगी वडोले आमी आयकलें, सकाळी आयकलें न्ही, आमची जीब आमी नियंत्रण केल्यार म्हणजे सगळे आमी वायटांतावन सुटोवंक जाता. देखून पळया देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता, जायती उतरां आसा जाल्यार ती आमकां नासा करतात, पूण देवाचे उतार मात्र आमकां शांत करता. म्हणयो बूक अवस्वर 13 आनी वोळ 3, प्रोब्स चॅप्टर 13 वर्स 3. आपल्या तोंडाचे नियंत्रण करता तो, आपलो जीव राखता, आपले वोंट रुंद उगडता तो, आपणाचो नाश करता. म्हणजे नियंत्रण केल्यार न्ही, आमच्या तोंडाचें नियंत्रण आमी केल्यार पळया आमचो जीव आमी राखोंक जाता. म्हणजे आमचो जीव नेंगी आमी एक घट करूंक जाता, पूण आमचें तोंड आमी रुंद उगडता जाल्यार नेंगी पळया आमी आमचोच नाश करून घेता, नाश जाता. देखून पळया आमी जायते उलोवनूच गेल्यार नेंगी आमी नाश जाता. आमी उलोवच्या की नेंगी आयकत आसतना आमी कितले एक सुरक्षीत शांतपणान आमी आयकत आसतना आमी कितले सुरक्षीत आमी कितले उलयता पळया, तितले आमी म्हणजे आमचो जीवच आमी रिस्केर घालता. पळया देवाचे उतारच आमकां सांगता. देखून उलोवंक आनी आयकोंक एक वेळ म्हणलो आसा नेंगी. आतां जावं पुरो हांवें या तुमी नेंगी तुमी हांगासर आयकोनूच आसात, जावं पुरो हांवें वडोल मुसर आयकलें, पूण आतां हांवें उलय जाय. देखून पळया उपदेशकाचो बूक अवस्वर 3 आनी वोळ 7, एक्लेसियास्टिस चॅप्टर 3 वर्स 7. एक वेळ पिंजूंक, एक वेळ शिवोंक, एक वेळ ओगी रावोंक, एक वेळ उलोवंक. पळया नेंगी वेळ म्हणजे हांगासर पळया देवाचे उतार आमकां सांगता, एक वेळ ओगी रावोंक आनी एक वेळ उलोवंक. पळया आमकां नेंगी हांगासर ओगेत रावच्या वेळार आमी ओगे रावूंक जाय, पूण एक वेळ उलोवंक आसा तेदल आमी धैर्यान आमी उलय जाय, मात्र न्ही वर्त्या उर्बेन आमी उलय जाय. आयकोनच्या वेळार पयले नेंगी चीत दिवन आमी आयका जाय.
तेदला मात्र आमकां उलोवंक जाता. आतां जेजू विशयांत उलयचे जाल्यार नेंगी आमी जेजू विशयांत चीत दिवन आमी आयकल्ल्या वेळार आमकां जेजू विशयांत उलोवंक जाता. पळया देवाचे उतार आमकां सांगता म्हणजे हर एक संगतींनी आमकां एक व्हेल आसा. देखून पळया आमी कशें उलोवंक शकता नेंगी पयलीं आमी आयकल्यार मात्र आमी उलोवंक जाता. पळया जाकोबाचें पत्र अवस्वर 1 आनी वळ 19 जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 19. म्हज्या अतिमोगाच्या भावा भयणीनो, इतले तुमी बरें कर जाणा जाया. हर एक मनशाक जाय जय आयकूंक सुडसुडीत पूण उलोवंक सवकास, राग करूंक की सवकास. म्हज्या अती मोगाच्या भावा भयणीनो नेंगी म्हणजे बरें करून आमी जाणा जाय जय म्हणजे हर एक मनशान जाय जय आयकूंक नेंगी सुडसुडीत. आयकूंक सुडसुडीत आमी जाल्यार पळया उलोवंक आमकां आमी सवकास जाल्यार या राग करूंक आमी सवकास जाल्यार पळया तेदला मात्र आमी नेंगी म्हणजे उतरां आनी खरण्यो सारक्यो जातात. देखूनच पळया आमी आयकूंक सुडसुडीत जाता आसतना नेंगी आयकूंक आतां आमी जावं पुरो आमकां नेंगी दुसरे पुरो आयकूंक बरें जाता नेंगी. पूण देवाचे उतार आयकूंक आमी सुडसुडीत जाल्यार देवाचे उतार आयकूंक नेंगी आमी आमकां एक अत्रेक थाण भूक आसल्यार पळया कशें एक मेरू नेंगी वळच्या झरीक अत्रेकता तशें आमी देवाचे उतार अत्रेकान आमी आयकल्यार पळया आमी कितले भागी जाता. देखूनच उलोवंक सुडसुडीत जावचें न्ही या राग करूंक सुडसुडीत जावचें न्ही बगर आयकूंक आमी सुडसुडीत उलोवंक सवकास राग करूंक सवकास जाय म्हणून पळया आमी नेंगी आयकूंक सुडसुडीत जाता आसतना पळया कितलें एक बरेंपण आमकां जाता. नेंगी आज सकाळीं जावन आमी देवाचे उतर हांगासर आयकत हांव नेंगी कितलें आमी समजून घेवन घेता. आज आमी आयकलें नेंगी एक देवाची संतत आसा आनी कोणाची आसा सैतानाची या सर्पाची या नासाची संतत आसा नेंगी. पळया आमी आयकल्ले वयर आमकां कळीत जालें आमी आयकूंक नातल्ले जाल्यार नेंगी आमी चीत दिवन आयकूंक नातल्ले जाल्यार आमकां समजता नेंगी खंडीत आमकां समजना. पळया आमी आयकल्ल्या वरवीं आमकां कळीत जालें म्हणजे आमी नेंगी कायनाच्या संततीन मेळोंक नजो बगार आमी जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवर नेंगी अब्राहमाचेर पडिल्लो आशिर्वाद नेंगी आमचेर पडटा म्हणून पळया देवाचे उतारस आमकां सांगता आयकूंक आमी सुडसुडीत जाल्यार राग करूंक आमी सवकास जाल्यार आनी उलोवंक आमी सवकास जाल्यार नेंगी पळया आमी कितले एक बरेंपण जोडूंक जाता. जावं पुरो एक ल्हान विशय नेंगी आयकत आसतना वो काले सांगता एक ल्हान विशय म्हूण आमकां भोगोंक पुरो पूण ल्हान विशय जाल्यार कितले एक नेंगी हातून एक वर्ते एक सुडका आसा एक वर्ते एक आशिर्वाद आसा वर्ते एक देवाचें काम आमचें तें जाता. देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता आमकां आज सूख जाय नेंगी संतोश जाय नेंगी आजचे दिन नेंगी बरे दीस आमकां जाय की नाका बरे दीस जाय. पळया बरे दीस जाय तर आमी कितें करी जाय किर्तन 30 आनी 4 वळ 12 आनी 13 Psalm 34 वर्स 12 and 13. कोण तो मनीस जो जिवीत आशेता आनी सुख संतोषाचे दीस अत्रेकता. तुजी जीब वायटातावन पयस दवर आनी तुजे ओठ फोट उलयना जावं. पळया कितें करी जाय नेंगी सूख संतोष आमकां जाय जाल्यार आमी कितें करी जाय नेंगी आमकां सूख जाय जाल्यार संतोष आमकां जाय तर पळया तुजी जीब वायट तावन पयस दवर म्हणजे वायट आमी नेंगी उलोवंक नजो म्हणून सांगता. पळया वायट आमी उलोवंक नजो वायट उलयल्यार आमचे सुखाचे दीस आसले वडोल आमी आयकलां नेंगी देवाच्या उतरांक चीत दिल्ले जाल्यार कितें जाता आमचें सूख एका नये भाशेन वळते आसले म्हणून आमी आयकलां. आज आमकां नेंगी सूख जाय तर संतोश जाय तर आमी कितें करी जाय पळया तुजी जीब वायटा तावन पयस दवर म्हणजे वायट आमी उलोवंक नजो म्हणून सांगता. पळया वायट आमी उलयता जाल्यार आमकां सूख मेळचें ना संतोश मेळचो ना. जावं पुरो भायर संतोश आसल्यार बरी भोगतलें पूण आमकां काळजांत संतोश भोगचो ना.
देखूनच पळया वायट जाताना आमी पयस रावतना सूख आमकां मेळटा, संतोष आमकां मेळटा, समाधान आमकां मेळटा. वायट आमी उलयनातल्या वेळार निंगी देवाचो आशिर्वाद आमचेर पडटा. देखून सांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता पळया निंगी आमी उलयतना निंगी एकल्याक बरें करूंक जाता, एकल्याक वायटय करूंक जाता. पळया सिराकाचो बूक अवस्वर 20:8 आणि 12. सिराक चॅप्टर 28:12. सिराक चॅप्टर 28:12. एका किटाचे तुवें फुंकल्यार तें जळटा, ताचेर तुवें थुंकल्यार तें पालवता. दोनी परिणाम तुज्या तोंडांतले येतात. म्हणजे पळया हांगासर एका किटाचेर म्हणजे एक आतां लांकूड आसा जाल्यार निंगी आतां ते पाळवाळां जाल्यार पळया त्या लांकडाक या त्या खंयसर आमी रान्नींत उजो करता पळया थंयसर आमी फुंकल्यार कितें जाता, थंयसर ते किटाळ जलयता आनी ते लांकूड या ते कितें आसा पळया ते पेटता. त्याच प्रमाणे निंगी थंयसर आमी तूं म्हळ्यार निंगी तूं म्हणून आमचे शिंपी घालता जाल्यार पळया ते पाळवता. म्हणजे उजो पेटून आसा जाल्यार तो पाळवता. पळया दोनी परिणाम आमच्या तोंडांतल्यान येतात. दोनी परिणाम निंगी एकल्याक आमी धैर्य दिवयेत, एकल्याचे धैर्य आसले काडन ताका आमी नासी करयेत. एकल्याक आमी बरें करूंक जाता, एकल्याक आमी वायटय करूंक जाता. दोनी परिणाम आमच्या जिबेचेर आसात. पळया निंगी एकलो जावं पुरो खंतीन आसा, एकलो जावं पुरो पिड्यांत आसा, पूण ताका एक बरें उतार सांगून निंगी तूं बरो जाताय, जेजू तुका बरो करता, तुजी पिडा गूण करता, भिये नाका, जेजूचेर विश्वास दवर म्हणून सांगल्या जावं पुरो तो मरणाच्या हंतार आसा जावं पुरो तो उठोवंकी पुरो, बरो जावंकी पुरो, भलायकी जोडूंकी पुरो. तेंच एकलो भलायकेंत आसल्या वचून बेश्टे तरी ताका पिडा आसा म्हणून सांगल्यार निंगी आसली भलायकी वगडावन तो पिडेस जावंकी साध्य आसा. देखून पळया दोनी परिणाम आमच्या वांटाचेर आसात. देखूनच पळया आमी बरें उलयता आसतना निंगी जायते बडें बरें जाता. आतां पॉझिटिव्ह आनी नेगेटिव्ह म्हणून आसा निंगी, पॉझिटिव्ह पावर आनी नेगेटिव्ह पावर म्हणून निंगी. म्हणजे पॉझिटिव्ह उतार आमकां बरें करता, म्हणजे जावं पुरो थोड्या घडयांक तरी आमकां धैर्य दिता, थोड्या घडयांक तरी आमकां संतोश हाडून येता, थोड्या घडयांक तरी आमकां उल्हास बरी दवरता. तेंच एक नेगेटिव्ह उतार, एक हस्कत करचे उतार, या बेश्टांचे उतार जावं पुरो नाश करूंक पुरो, कितलोय बरो आसल्या मनशाक नाश करूंक पुरो. देखून सांगासर सांगलां म्हणजे आमकां धैर्य दिवंक कळीत ना जाल्यार निंगी आमी ओगेस रावचें बरें, कोणाक आमी निंगी नाश करूंक नजो म्हणून पळया देवाचें उतार सांगता. दोनी परिणाम आमच्या वांटाचेर आसात. आतां चिंता निंगी आतां एकच उतार, आतां थोडे पडी तुमी चुनावणे पुरो जाताना या आतां वोट पुरो जाता आसतना निंगी थंयसर प्रचार करतात आमच्या पक्षाक तुमी वोट घाली जाय, आमचो पक्ष बरो आसा, आमचो पक्ष निंगी अशें बरो सांगतात. आयकोण निंगी हो बरो आसा जावं पुरो म्हणून निंगी आमकां एक बोगाप येता की ना, आयकोण निंगी. म्हणजे ते एक आमकां एक आतां सकाळी सांजेर दनपारां हर एक घडी एक विशयाचेर आमकां आयकोंक मेळटा जाल्यार तो प्रभाव आमचेर पडटा. म्हणजे त्याच प्रमाणे आमचे मन चिंता आनी आमची कूड काम करता. देखूनच पळया आमी निंगी परिणाम एका उतराचो परिणाम कितें पुरो करता पळया आमकां बरेंपण जोडची वाट उक्ती जाता. आतां सांगचें जाल्यार निंगी आमी आतां धैर्यादी कशें जाल्या देवाचें तर आयकोण निंगी आयकल्ले वरी आमी पळया आमी खंय आशिल्ले आज खंय आमकां त्या जेजून हाडलां पळया. हांव पयलें चिंतलो म्हणजे संवसारांत निंग बरें करून शिकल्यार बरें करून निंग डिग्री आनी पुरा वयले शिकाप पुरो शिकल्यार हांवें जिणेंत वयर वचयेत, हांवें एक म्हणजे एक बुद्धवंत जावयेत, या धैर्य जोडयेत, या आनी कितें बरेंपण जोडयेत म्हणून हांव चिंतलो. पूण पळया हांवें चिंतूंक सयतना म्हणजे देवाचें तर आयकोण पळय इतलें म्हाका एक धैर्य, इतलें म्हाका एक समजोणी, इतलें म्हाका भोगलें की देवच म्हज्या सांगात आसा. पळया देवाचें उतार आयकल्ल्याचो प्रभाव त्याच प्रमाणे तुमच्या विशयांत निंगी देवाचें तर आयकोण पळया आज कसलो एक प्रभाव आमचेर पडटा पळया. तेंच आमी न्यूज आयकोन आसल्यार निंगी थंय मेलो, हांगा मेलो, थंय एक्सिडेंट जाले, हांगा तो बांयंत पडलो, या दर्यांत बुडोवन मेलो,
असली खबर आमी हर एक घडी आयकोन आसल्यार न्ही आमकां एक नेगेटीव एनर्जी आमचे भितर येता, एक भिरांत येता. ओ हांव मरता गी, म्हाका अशें घडटा गी, ताका अशें जालां, म्हाका जाता गी म्हणलें भिरांत येता. त्याच प्रमाणे पळया, देवाचें उतर आयकल्यार हें सगळें पयस वेता. हें सगळें पयस वेता मात्र न्ही आमकां बरें जाता. पळया, दोनी परिणाम आमच्या वांटाचेर आसात, दोनी परिणाम उतरा वरवीं जातात. देखून पळया कितले एक गरजेचे विशय देखून सांगासर सांगता. पळया, फाड उतार आमच्या तोंडांतल्यान भायर सरून वचो म्हणून सांगता. पळया, एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 4 वळू 20 आनी 9. एफेसियन चॅप्टर 4 वर्स 29. पाड उतर तुमच्या तोंडांतल्यान भायर सरना जावं. उपकाराक पडटा तें आनी सार्थक जाता तें उलोवणें मात्र उलया. अशें आयकल्ल्यांक तें बऱ्याक पडटलें. पळय, आयकल्ल्यांक तें बऱ्याक पडटलें न्ही. आतां तुमकां खंयचें बरेंपण जालां जाल्यार न्ही हांगासर येवन साक्ष दिवंक अवकाश आसा की ना. आतां त्या पवान साक्ष दिली न्ही हांगासर येवन, म्हणजे कशें म्हाका बरेंपण जालें, कशें हांव धैर्यान आसा म्हणून. पळया, आज ती साक्ष दिता आसतना पळय बरें उतार मात्र न्ही हेरांक एक बरें जावची वाट उक्ती जाता. फाड उतार तुमच्या तोंडांतल्यान भायर सरना जावं. सार्थक जाता तें उलोवणें मात्र उलया. आयकल्ल्यांक तें उपकाराक पडटलें, आयकल्ल्यांक तें बऱ्याक पडटलें. पळया, बऱ्याक पडचें आमी उलयता आसतना न्ही हेरांक बरें जाता. आमकां कितली सकत आसा न्ही आमच्या जिबेक. पळय कितली सकत आसा, हेरांक बरें करची सकत आमकां आसा. पाड उतार न्ही जावं पुरो आमी आयकलां जायतें न्ही. हाचे पयलें शिकवणेंत तुमी आयकलां जाल्यार न्ही ब्रदर एंड्रून आमकां सांगलां न्ही कशें पाड उतार आसले आमी बऱ्यांत बदलियेत म्हणून न्ही. तांणी न्ही देवाक महिमा दिवन दिवन न्ही त्या सरस्परा देवाक विस्मीत बोध दिनार पोद्युदार देव सासनेक बाप शांतीचो कुंवर म्हणून न्ही सांगून सांगून न्ही कशें पळय आज तांणी बरेंपण जोडलां. तेच प्रमाणे आमी बरेंपण जोडूंक जाता की ना. पाड आसले पयस करूंक जाता की ना. पाड उतार बरें करूंक जाता. पळया, देवाचें उतार सांगता पाड आसा तें उतार भायर सरना जावं आमच्या वांटांतलें. देखून पळया, आमी शांतपणान देवाचेर विश्वास दवरतना पळया विलापाचो बूक अवस्वर 3 वळू 20 आनी 6. लेमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 26. सर्वेस्पराच्या तारणा पासून शांतपणी वाट पळोवन रावल्यार बरें. सर्वेस्पराच्या तारणा पासून न्ही शांतपणी वाट पळोवन रावल्यार बरें. सरस्पराच्या थारणा पासून न्ही देवाचें थारण आमकां मेळाजी जाल्यार न्ही आमी शांतपणान वाट पळोवन रावल्यार बरें. वाट पळोवन रावचें सांगल्यार न्ही आतां हांगा जेजू येता गे म्हणून खंयच्या एका गांवांत आमी सोदचें न्ही. ह्या इस्रायल वचून थंयसर जेजू मेलात म्हूण सोदचें न्ही. ह्या हांगासर ह्या हॉला भितर आसा गे म्हूण सोदचें न्ही. बगार शांतपणान न्ही आमी खंयसर आसल्यार शांतपणान वाट पळोवन रावल्यार बरें. पळया, वाट पळोवन आमी रावतना देखून सांगासर देवाचें उतार आमकां सांगता वाट पळोवन रावचें सांगल्यार सुलाभ गी न्ही. आतां एकलो कोण एकलो येता म्हणून सांगल्यार न्ही वाट पळोवन रावचें सांगल्यार तितलें सुलाभ न्ही. आतां जावं पुरो एक दीस जाल्यार आमी राखयेत. आतां थोडे फावटी न्ही आतां बस्साक राखतना आमकां थोडे फावटी राग येता न्ही. बस येवंक वचून अर्दे वर जालें, 1 वर जालें, हे बस खंय गेला. मागीर कळी जाता वो थंयसर एक रूख पडला देखून रोड ब्लॉक जाला या आनी कितें जाला म्हणून न्ही अशें आमकां कळीत जाता. म्हणजे आमकां राखोवंक बारीक कश्ट. आतां सेक्युरिटी आसात न्ही वॉचमॅन तांकां पुरो न्ही सगळी रात या दीस राखचें म्हळ्यार तितलें सलीस गी न्ही उबे रावा जाय. या आतां थोड्या कंपनीनी पुरो न्ही थंयसर बिजी आसता वातावरण म्हळ्यार बसोंक ना, उबे रावन रावन पुरो जाता न्ही. म्हणजे राखचें म्हळ्यार तितलें सलीस न्ही. देखून पळय एकलो बसोन आसलो 38 वर्सांत हांव 1-2 वर्सांत हांव न्ही 38 वर्सांत हांव पळया एकलो थंयसर त्या तळ्या लागीं बसोन आसलो 38 वर्सांत हांव जायते पिडेस्ताच्या मुखार येवन बरें जावन गेले. तो जेजू संवसारांत जल्मच्या पयल्यांदान बसोन आसा जाल्यारय बरो जावं ना. जेजू 33 वर्सां न्ही संवसारांत जियेल्लो म्हणजे ताची जिणी. पूण पळया 38 वर्सांत हांव बसोन आसा.
देवाची वाट राखून आसा केदलो देव म्हाका येतलो बरें करतलो गूण करतलो म्हणून 38 वर्सां हांव राखून आसा. पळया आमी आयकुया जुआंवचो वांजेल आवस्वर 5 वळू 3 तावणू 5 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 5 वर्स 3 to 5. कुर्डे तोंटे आरिगार असे म्हूण जायते पिडेस त्या मंटपांनी पडून आसले. 38 वर्सां पिडेन वळवळतलो एक मनीस थंय आसलो. कितली वर्सां तावण 38 म्हळ्यार 38 वर्सां तावण 38 वर्सां तावण थंयसर बसून आसलो. पळया नेंगी तो राखून आसलो शांतपणान धीणपणान तो राखून आसलो. 38 वर्सां तावण पळया थंयसर जेजू आयलो गिना नेंगी पळया जेजू आयलो जावं पुरो ताका पुरो जालें नेंगी म्हणजे पिडा सोसून एका रितीन पिडा आसा कश्ट नेंगी आदार दितले कोणी नांत पूण जाल्यार पळया कितली एक नेंगी तो शांतपणान आसलो. देखूनच पळया शांतपणान आमी ताची वाट पळोवन रावल्यार जालें. देखूनच देव नेंगी आमी म्हणजे थोडे पडी नेंगी देव न्हिदला गी देखून हांवें तो पुरो करी जाय नेंगी देव आसा वय पूण आमी कश्ट काडी जाय आमी परिश्रम करी जाय अशें आमी चिंता थोडे फावटी. पूण पळया देव थोडे फावटी नेंगी सगळें काम तो करता. देखूनच इस्रायल परजा पळया थंयसर कितें जाता नेंगी बलिश्ट सरस्पराक वळखोंक ती म्हणजे विसरता. देखूनच किर्तन 46 आनी वळू 10 साम 46 वर्स 10. शांत रावा हांव देव म्हूण वळखून घेया राष्ट्रामध्ये सर्वश्रेष्ठ पृथ्वे सर्वश्रेष्ठ. सर्वश्रेष्ठ म्हणून वळखून घेया म्हणून पळया शांत रावा हांव देव म्हूण वळखून घेया पृथ्वेर सर्वश्रेष्ठ सगळ्यांनी हांव सर्वश्रेष्ठ म्हणून वळखून घेया. आज कितें जालां नेंगी ताका वळखून घेवंक म्हणजे ताची वळख नातल्या वरवीं जायत्यांक कळीत ना. पूण पळया आमकां हें भाग फावो जाला ताका वळखोंक सर्वश्रेष्ठ तो जावन आसा. नेंगी तो काळ आसलो आज आसा आनी फाल्यां आसा सदां काळ तो आसा म्हणून वळखून घेवंक पळया आज कितले एक सोंपें जावन आसा. देवाच्या उतरा वरवीं नेंगी आमकां सरळ रितीन वाट कळीत जाल्या. पूण पळया इस्रायल परजा कितें करता नेंगी इस्रायल परजा आपल्या सक्तेन आमी नेंगी करूंक जाता म्हूण चिंता. आतां तांबडो दर्यो थंयसर येवन पावता. इजिप्ताच्या गुलामपणांत हांव नेंगी बसयल्ल्या गांवांक म्हणून इकरे दिसांची वाट नेंगी कितली एक कश्ट जाता म्हणून सांगयेत. पळया थंयसर मुखार दर्यो उतरून वचत कशें वेचे नेंगी आतां परते एका शिकवणेन नेंगी आमी आयकल्लें नेंगी जेजू मणी मोइजेच्या जाग्यार आसलो जाल्यार नेंगी या रे वसा रे म्हणून उदकाच्या वयल्यान नेंगी उदकाच्या वयल्यान तो व्हरतो आसलो म्हणून दर्यो अर्दो करचे नाका बगार उदकाच्या वयल्यान आमी या म्हणून नेंगी सकडांक व्हरतो आसलो म्हणून पळया. पूण पळया नेंगी देव कितें करता पळया निर्गमनाचो बूक आवस्वर 14 वळू 13 आनी 14. एक्झोडस चॅप्टर 14 वर्स 13 to 14. मोइजेन जाप दिली भिये नाका थीर रावा आनी सर्वेस्पोर आज तुमकां सोडोवचे खातीर कितें करतलो म्हूण तुमी देखतल्यात. सर्वेस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो तुमी शांत रावा. म्हणजे हे उतार नेंगी बरें करून कदेलांत बसून आसतना दिल्ले उतार न्ही. या आमी न्हिदोन आसतना बरें करून सपनांत सांगले उतार न्ही. बगार मुखार भिरांकूळ दर्यो आसा फाटल्यान नेंगी इजिप्ताचे सैन्य सगळे येवन आसा. आत्तां ताळवार एकल्या पडली जाल्यार पडली असल्या भिरांतीन ती आसात मरणाची भिरांत आसा. पळया त्या वेळार देव सांगता हांगासर तुमी शांत रावा सरस्पर तुमचे खातीर झुजतलो. पळया तांकां नेंगी देव दाखयता हांव झुजता म्हणून देव दाखयता मात्र न्ही तो कर्ण दाखयता. नेंगी दर्यो आसलो धोण अर्दां कर्ण नेंगी सुकी धर्ण कर्ण तो कशें पळया. देखूनच सांगता शांत राव देव झुजतलो म्हणून. देव कशें एक झुजता नेंगी आमकां कळी जायना आमी चिंता म्हणजे देव झुजोनूच आसा.
देव काम करनच आसा न्ही. जेजू सांगता म्हजो बाप सदांनीच वावुरता, त्याच प्रमाणे हांवूय वावुरता म्हणून. देव काम करनच आसा, केवळ त्या परजेक मात्र न्ही. आज आनीकय चड काम करनास. आज पळया तुमी न्ही, आज सुवार्ता कशें परगट जाता न्ही, विविध रितींनी म्हणयेत भरान परगट जावन आसा. देखूनच पळया, देव काम करनासा. पूण आमकां कितें जायचें न्ही, आमी इल्लेशे शांत जायचे. आमी आयल्या वय हांगासर न्ही, आमी आयल्या वय हांगासर आमी आयल्या. पूण पळय आयल्यार पावना म्हणजे आमचें मन न्ही मरये बरी आसा जाय, मारता बरी जावं नजो. मारतना पयले वय पूण ती शांत नासली. म्हळ्यार ती कशी आसली की म्हळ्यार खंती नासली. जेजूक जेवण करी जाय या आनी कितें करी जाय, बायलें चिंताप मात्र आसलें. कशें पळय आज सगळो संवसार न्ही क्रिस्मस म्हणून न्ही भायलें आचरण नेकेत्रां आनी गर्दनाचो गोठो हातून मात्र आसा. पूण मरये बरी न्ही जेजूक हांवें वळखा जाय, जेजूक हांवें जाणा जाय म्हणून थोडो लोक मात्र हांगासर आसा. पळया, देखूनच सांगता मरी कितें करता पळया. थंयसर मार्ताच्या घरा जेजू आयलेल्या वेळार लुकास वांजेल अवस्वर 10 आणि वळू 30 आणि 9. लूक चॅप्टर 10 वर्स 39. तिका मोरी नांवाची एक भयण आसली आनी ही सोम्याच्या पांयांसरशी बसून ताची शिकोण आयकतली. मरी शिकोवन दितेली, मरी उलयतली, मरी कितें करतली, जेजूच्या पांयां ताला बसून जेजूक ती आयकतली. पळया, मोरी आयकतली. मोरी एक न्ही कालिंगी देवाने विशेष एक सोसणीकाय दिल्ली. मोरी जेजूच्या पांयां ताला बसून जेजूक ती आयकतली. पूण मार्ता विशयान तशें सांगोना न्ही. मोरी आयकोण आसा, पूण पळया मोरी आयकोण आसल्यार न्ही आतां चिंतूंक पुरो हांव आयकोण आसा, कोणाकच कळीत ना या कोणाकच समजना अशें चिंताव जाल्यार पळया मोरये विशयान जेजू मुखार कितें सांगता. वळू 40 आणि 2 10 वर्स 42. पूण गरजेचे एक मात्र मोरयेन बरो वांटो विंचून काडला आनी तिचे लागसो तो काण व्हरचे नात. गरजेचे एक मात्र जेजू सांगता, गरजेचे एक मात्र मोरयेन बरो वांटो विंचून काडला आनी तिचे लागसो कोणूच काडून व्हरूंक शकचे नात. कोणसोय सोरूंक जायना. मोरयेन बऱ्यांतलो बरो वांटो विंचून काडला. गरजेचे एक मात्र आमकां हर एकल्याक न्ही गरजेचे एक मात्र बरो वांटो म्हणजे ताका आमी आयकोन ताका आमी वळखोवचें. तेदला मात्र आमी ताच्या वाटेन चलोवंक जाता. पळय हांगासर मोरी न्ही बऱ्यांतलो बरो वांटो विंचून काडटा. आमी हर एकली न्ही बऱ्यांतलो बरो वांटो विंचूंक आमकां जेजू आपयता. पळया बरो वांटो जावं बरो संवसारांतलो मनीस कळीत ना पूण आमकां कळीत आसा. बरो वांटो विंचल्यावर आमकां कितें मेळटा न्ही तें आमी पळय की नाका. आतां बरो वांटो सांगून बेश्टें सांगल्यार जाता की आतां देवाचो तर बरो वांटो म्हणून न्ही. बरो वांटो विंचल्यार कितें मेळटा पळया. कीर्तन 119 वळू 160 आणि 5. साम 119 वर्स 165. तुज्या धर्मशास्त्राचो मोग करतल्यांक अपार शांती लाभता. तांचे वाटेर कसली सडकळ आसची ना. धर्मशास्त्राचो मोग करतल्यांक इल्लीशी शांती लाभता न्ही अपार शांती लाभता. तांचे वाटेर कसलीच अडखळ आसची ना. पळया धर्मशास्त्राचो मोग करतल्यांक अपार शांती, भरपूर शांती, जायती शांती, समाधान लाभता आनी तांचे वाटेर कसलीच अडखळ आसची ना. अडखळ पयस वेतात. पळया आज आमच्या ह्या जिविताच्या वाटेर न्ही अडखळ पयस वच जाय तर धर्मशास्त्राचो मोग करतल्यांक मरये बरी जेजूक आयकतल्यांक अपार शांती लाभता, अपार समाधान लाभता. ते पयशांनी मेळना, खाणा जेवणा वरवीं मेळना, बगार जेजूक आयकल्ल्या वरवीं ताका वळखल्या वरवीं मेळटा अपार शांती. पळया जेजूक आयकतना लाभता. मात्र न्ही आमी जेजूच्या हुस्क्यार आसल्या बरी भोगता. आमी देवाच्या हुस्क्यार आसल्या ल्हान भुरग्या बरी आमकां भोगता. कीर्तन 130 आणि 1 आणि वळू 2. साम 131 वर्स 2. आवयच्या हुस्क्यार आसलेल्या ल्हान भुरग्या भशेन
हांवें म्हजो आत्मो थंड आनी शांत करून दवरला. ल्हान भुरग्या भशेन आसा म्हजो आत्मो म्हजे भितर. पळया, आवयच्या उस्क्यार आसलेल्या ल्हान भुरग्या भशेन हांवें म्हजो आत्मो थंड आनी शांत करून दवरला. पळया, म्हजो आत्मो म्हजे भितर थंड आसा, शांत आसा. म्हणजे पळया, कितेंच अडकल नासतना आसा, भिरांती विणे आसा, सुरक्षीत आसा. पळया, आवयच्या उस्क्यार कशे भुरगे शांतपणान बसता, म्हणजे संतोषान म्हणल्या बरी ते बसता. त्याच प्रमाणे पळया, आवयच्या उस्क्यार असल्या ल्हान भुरग्या भशेन हांवें म्हजो आत्मो थंड केला, शांत केला. देखून पळया, आमी देवाचेर विश्वास दवरता आसतना आमचो आत्मो शांत जाता. देवाचें उतर मेळटा आसतना आमचो आत्मो शांत जाता. आमकां भोगता आमी देवाच्या हुस्क्यार आसांव, देवाच्या हातांत आमी आसांव. हांगासर आमी नेंगी देवाच्या हातांत आमी आसांव. सांगता नेंगी किर्तन, म्हणजे दर्यो गरजा जाल्यार आमी भिवची नाव, भुंय खांपा जाल्यार आमी भिवची नाव, दोंगर तरतत जाल्यार आमी भिवची नाव. कित्याक? कोण आमच्या संगात आसा? धाळभरांचो सरस्पर आमच्या संगात आसा. तेंच कारण पळया, आवयच्या उस्क्यार आसतना आमकां अशें भोगता जाल्यार, ल्हान भुरग्याक भोगता जाल्यार त्याच प्रमाणे पळया, आमी देवाचे उतार आयकोन आसतना आमकां भोगता. मोरयेक तेंच भोगलें नेंगी जेजूच्या हातांत हांव आसां. देखून तिका जेजून सांगलें, मोरयेन बरो वांटो वेंचून काडला. नेंगे जेजून कोणाक एक नांव काडन उल्लेख करन सांगिल्लें अप्रूप. नेंगी ताणें बरें केलां, याणें बरें केलां म्हणून नेंगी अप्रूप. पूण हांगासर मोरयेक सांगलां, नेंगी मोरयेन बरो वांटो वेंचून काडला म्हणून तिचें नांव काड सांगलां. पळया, देखूनच आमचो आत्मो शांत आसतना पळया, जेजू आमचें नांव काडटा. कशें बापान ह्या संवसारांत आसतना जेजूचें नांव काडलें, त्याच प्रमाणे पळया, आमी शांत जातना आमी सुरक्षीत जाता. जेजून सांगलें मात्र न्ही, जेजू शांत आसलो की ना. जेजूक नेंगी धरून व्हरतना पिलाता मुखार, सोडा रे म्हाका, तुमी गाळे म्हाका धरतात म्हणून ताणें नेंगी तो रागान एकल्याक एक वाजयलें गी, एक गाली हेटल्यो गी. नेंगी पळया, जुवांसो वांजेल अवस्वर 19 आनी वोळ 10. जॉन चॅप्टर 19 वर्स 10. म्हजे लागीं तूं उलयनाय गी. तुका सोडूंकी म्हाका पदवी आसा, तुका खुरसोंकी म्हाका पदवी आसा, हें तूं निर्णय गी. पळया, पिलात नेंगी जेजू लागीं विचारता, तुका सोडोंक म्हाका पदवी आसा. कित्याक? हांव राय जावन आसा, देखून म्हाका पदवी आसा. तुका जिवेशी मारी येत हांवें, तुका हांवें बाचावी करी येत, म्हाका पदवी आसा. म्हजे लागीं तूं उलयनाय गी. नेंगी पळया, जेजू थंयसर मौन रावला. जेजू थंयसर म्हणजे चड उलयना, मौन आसा जेजू. जेजू मौनपणान नेंगी पिलाता मुखारी थंयसर ताका मारलां, बडयलां जाल्यार पळया मौन आसा. म्हणजे जेजू शांत आसा. जेजू विशयान सांगलां नेंगी इजाया प्रवाद्याचो बूक अवस्वर 53 आनी वोळ 7. आयजाया चॅप्टर 53 वर्स 7. ताका निश्ठुरायेन चलयलो तरी तो खालतो जालो. ताणें आपलें तोंड उगडलें ना. मारूंक व्हरतात तसले शेळये परी, लोवंत आसतल्या मुखार वोगोस रावतल्या बोकऱ्या बरी ताणें आपलें तोंड उगडलें ना. पळया, जेजूक निश्ठुरायेन चलयलो, ताका मारलो, ताका बडयलें. पळया, लोवंत आसतल्या बोकऱ्या बरी तो नेंगी कशें एका बोकऱ्याक व्हरतात पळया, ताका विचारतलो कोणूच ना. नेंगी खंडीत खातरतात, खंडीत लगड करतात. ह्या प्रमाणे पळया, जेजू मौन आसलो. जेजूक निश्ठुरायेन चलयलो, जेजूक नेंगी निंदा केली जाल्यार पळया तो मौन आसलो, तो शांत आसलो. पळया, बऱ्यांतलो बरो आमचो स्वामी पळया, कश्टा वेळार तो शांत आसलो. देखूनच आमच्या जिणेंत कश्ट येता आसतना नेंगी आमी शांत जाता आसतना, म्हणजे म्हजो स्वामी म्हाका आदाराक आसा म्हणून आमी सत मानता आसतना पळया त्या स्वाम्याक निश्ठुरायेन चलयला. नेंगी पळया, कितलो तो शांत आसा. आमचो स्वामी कितलो शांत आसा पळया. ताका राग येवंक ना, नेंगी तो उसांबळ जावंक ना. पळया, पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 2 वोळ 20 आनी 2 तावन 20 आनी 3 पर्यंत. 1 पीटर चॅप्टर 2 वर्स 22-23. ताणें कांय पाप आदारलें ना आनी ताच्या तोंड्यान तावन कसलेंच कापटीपण आयलें ना. ताका सवल्या वेळार ताणें
पाटी सवले ना. म्हणजे पळया ताका सवळ्या वेळार ताका निंदा केल्ल्या वेळार या ताका तिंपी उडयल्ल्या वेळार ताणें पाटी सवरले ना. ताका कष्ट येताना ताणें बेश्टायले ना. बगार नीती प्रकार जडती करतल्याचे जतनेक आपणाक कस ताणें ओपून दिलो. म्हणजे जेजून न्ही ओपून दिलो. म्हणजे ताणें ताचे कांयच चिंतू ना. म्हणजे देवाची खुशी ताणें केली, ताणें ओपून दिलो. पळया तोच जावन आसा आमचो सोमी नेंगी. ताणें कांय पाप आदारलें ना. म्हणजे पाताक म्हणलेंच ताणें करूंक ना. सूख ताचे थंय नातल्ली. ताका उलोव येत आसलें, ताका नेंगी इल्लें बेश्टाव येत आसलें. पूण पळया तो कितलो शांत आशिल्लो. देखूनच पळया त्या सोम्या तावन आमकां कितलें शिकोवंक आसा. पळया त्या सोमी आमकां कशें शिकयता. नेंगी आमी आमच्या जिणेंत शांतपणान ताचेर विश्वास दवरून जियेतना शांत जावचें म्हळ्यार नेंगी म्हणजे ताचेर विश्वास आमी दवर न्हू जियोवचें. देखून पळया त्या सोम्यान आमकां बरी देख दिल्या. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता तो शांत कशें जालो. नेंगी आतां जेजू शांत जालो जाल्यार ताका एक बोळ जाय गी नाका. जेजू शांत आसलो वय पूण कुर्सार मरतना नेंगी ताणें म्हणजे एका वेळार सांगल्लें आसा, बापा येली येली लमा सबक्कानी म्हणून. नेंगी म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय म्हणून. म्हणजे एका घडये नेंगी देवान ताका सांडलो जाल्यार पळया कित्याक ताका सांडलो जेजूक कुर्सार आसतना. म्हणजे आमच्या हर एकल्याच्या फातका खातीर नेंगी फातका खातीर ताका सांडलो. पूण जाल्यार पळया तो हेर वेळार शांत आसलो. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता ताका बोळ आसलें, ताका सकत आसली. म्हणजे सगळी सकत आसली. पळया मार्कस वांजेल अवस्वर 1 आणि वळ 30 आणि 5. मार्क चॅप्टर 1 वर्स 35. कित्याक ताका सकत आसली पळया. दुसऱ्या दिसा उजवाडच्या आदींच जेजू उठलो आनी जड नातलेले एक सुरेस वाटेर वचून थंय मागणें करूंक लागलो. कित्याक ताका सकत आसली की म्हळ्यार दीस उजवाडच्या आदींच तो उठलो आनी एकसुऱ्या सुवातेर वचून तो मागणें करतलो. देखून ताका सकत आसली. आज आमकां सकत जाय जाल्यार आमी कितें करीचे पळया आमी नेंगी त्या बापा लागीं मागता आसतना पळया आमकां सकत मेळटा. म्हणजे सकत सांगला नेंगी आमकां एक बोळ. आज आमकां बोळ जाय नेंगी आत्मीक रितीन आमकां एक बोळ जाय. ते आत्मीक रितीन आमकां बोळ मेळटा. ते बापा तावन मात्र आमकां मेळटा. देवा तावन मात्र आमकां मेळटा. पळया आमी हांगासर नेंगी मागणें करता जावं आमच्या घरांत खंयसरी आमी मागणें करता आसतना आमकां एक बोळ मेळटा, सकत मेळटा. नाजाल्यार आमकां सकत मेळना. पळया जेजू दीस उजवाडच्या आदी मागणें करतलो. बापा लागीं मागणें करतलो. खाली एक दीस मात्र न्हय हर एका दिसा म्हणल्या बरी. पळया आज आमी नेंगी मागणें करूंक म्हणजे आमी जायते करता नेंगी आनीक आमी पळया मागणें करूंक आसा. देखूनच पळया लुकास वांजेल अवस्वर 6 आणि वळ 12. खाली ताचे मागण्या विशयान सांगचें जाल्यार नेंगी लूक चॅप्टर 6 वर्स 12. त्या दिसांनी ते मागणें करूंक म्हूण एक दीस जेजू दोंगरार सोडलो आनी थंय सगळी रात ताणें देवा लागीं मागणें करूंक करसिली. सगळी रात ताणें मागणें करून करसिली. पळया नेंगी कितले एक म्हणजे कितलो एक तो नेंगी बापा लागीं तो एकवटान आशिल्लो. पळया आतां मागणें करचें सांगला कितें नेंगी आतां आमी बोब घालचें तें मागणें न्हय. बगार नेंगी त्या एकवटान आमी रावचें. त्या नेंगी त्या संबंधांत आमी रावता आसतना पळया सगळी रात ताणें मागणें केलें सांगल्यार नेंगी पळया कशें एक तो रावलो. मागणें करतना नेंगी तो ताबर परत रुपांतरी जाला. पळया मागणें करनासतना म्हणजे मागणें सांगल्यार त्या एकवटांत त्या कुरपेंत त्या उजवाडांत तो बापा सांगता मेलोवन आसतलो. त्या वरवीं पळया ताका बोळ मेळटलें, सकत मेळटली. देखूनच सगळी रात तो मागणें करतलो. जावं पुरो आमकां सगळी रात करची गरज ना पूण थोडो वेळ तरी आमकां मागणें करूंक आसा. देखूनच पळया देवाचें उतार आमकां कितें सांगता नेंगी जेजूक कुर्सार मारच्या पयलें ताणें पळया शांतपणान ताणें मागणें केलां. मॅथ्यू चॅप्टर 26 वर्स 36. मॅथ्यू चॅप्टर
26 वर्स 36. उपरांत जेजू आपल्या शिसा सांगाता गेत्सेमनी नावाच्या एका मळ्याक येवन पावलो. थंय तांकां तो म्हणालो, तुमी हांगा बसा, हांव थंय पेल्यान वचून मागणें करतां. पळया तो नेंगी गेत्सेमनी थंयसर मोल्याक येवन पावलो, म्हणजे थंयसर एका जाग्याक येवन पावलो. आनी ते जाल्यार तुमी हांगा रावा. तांकां तो शिसांक नेंगी थंयसर रावूंक सांगता, म्हणजे ताचे सांगात आयल्यार नेंगी ताका अडकळ जाता. आतां नेंगी आमी सकाळां सांगात आसल्यार आमकां मागणें करूंक जायना. देखून तुमी हांगा रावा, हांव पेल्यान वचून मागणें करतां. कित्याक मागणें करता गे म्हळ्यार नेंगी मुखार आसा कश्ट, ते सोसूंक म्हाका बोळ जाय. पळया, म्हणजे एक आमकां एक देख जेजू दिता. देखूनच पळया तो मागणें करता. मागणें करतना कितें जाता, देव कितें करता पळया. किर्तन 40 आनी वोळ 1. साम 40 वर्स 1. अत्रेगान हांवें सर्वेस्पराची वाट पळयली. तो म्हजेशी बागवलो आनी म्हज्या उल्याक ताणें कान दिलो. पळया, मागणें करतना नेंगी आमी सकाळी गयले नेंगी महिमे आरसाने निन्न आराधिस्वे म्हणून नेंगी तकली बागोवन हांव आराधना करता म्हणून गयलें गी ना. पळया, म्हणजे आमी जावं पुरो थोडे पडी बागवता, पूण देवूच आमकां महिमेचो देवूच थोडे पडी आमकां बागवता. आमी अत्रेगाण ताची वाट पळयतना महिमेचो देव तोच जेजू आमकां बागवता. पळया, अत्रेगाण आमी वाट पळयत आसतना, अत्रेगाण आमी स्तुती करता आसतना, अत्रेगाण आमी ताचें उतर आयकत आसतना, अत्रेगाण आमी ताका लागीं सरता आसतना तो बागवता. तो बागवण हो कोण? हो म्हजो भुरगो म्हणून पळया तो आमकां वयर उखलूंक बागवता. देवूच बागवता नेंगी, देवूच कळतो जाता. पळय हांगासर अत्रेगाण आमी ताची वाट पळयतना देवूच बागवता. मात्र न्ही, पळया देव कितें करता नेंगी. मैजे सिनाय पर्वतार नेंगी थंयसर देवा लागीं उलोवन आसतना शांतपणान नेंगी उलोवन आसतना ताचें मुखामळ परजल्लें म्हणून सांगता. एक्झोडस चॅप्टर 34 वर्स 29. निर्गमनचो बूक अवस्वर 30 आनी 4 वोळ 20 आनी 9. मोइजे सल्ल्या शासनाच्यो फळ्यो हाती घेवन सिनाय पर्वतार वयर सकला देंवताना सर्वेस्परा कडेन उलयल्ले वरवीं ताच्या मुखामळाची खात परजळटली म्हूण तो नेणा आसलो. म्हणजे सिनाय पर्वता वयलो सकला देंवताना नेंगी कितें जालें, सरस्परा कडेन उलयल्ल्या वरवीं ताच्या मुखामळाची खात परजळटली म्हूण तो नेणा आसलो. पळया, त्या उजवाडांत आसतना, त्या शांतपणान देवा सांगाता तो आसतना नेंगी पळया ताचे मुखामळ परजळटले. तो सगळोच नेंगी संतोशान भरलो. ताचें कितें आसा पळया सगळें तो विसरालो. म्हणजे संवसारी रटावळी सगळें विसरालो. तो संतोशान भरलो. देखूनच त्या देवा सांगाता आसतना आमी संतोशान आमी भरता, समाधानांत आमी भरता. देखून पळया शांत रावतना मौनपणाक नेंगी, मौनपण म्हळ्यार खाली जाग्यार न्ही, बगर देवा सांगाता. खाली जाग्यार रावल्यार नेंगी आतां घर जाडलें नितळ केल्लें पळयता नेंगी देवसार खाली सोडलें जाल्यार तो येवन रावता. पूण त्या जेजू सांगात आमी रावतना पळया कितलें बरेपण आसा. देखून तिस कृपा जेजू आमकां लाबोवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन.